नमस्कार, हांव नितीक्षा गांवकर म्हापसा रिपोर्टर विशेष बातमीपत्रांत तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसा, कोरोना व्हायरसाची लागण ही संपूर्ण गोंयभर पसरलेली आसा आणि ही लागण पसरल्या उपरांत काय वाठारांनी भीतीचे वातावरण निर्माण जाल्ले आसा। आणि आयज आमच्या स्टुडिओन आयिल्ले आसा फामाद अशे एडवोकेट गौतम पेडणेकर। सो ते आमकां ह्या कोरोना बाबतींत काय माहिती दितले, जाल्यार तर आमी त्यांच्या वांगडा बातचीत करया। नमस्कार सर, आमच्या कार्यक्रमात तुमचे स्वागत आसा। सर, तुमकां खबरूच आसा कोरोनाची लागण ही संपूर्ण गोंयभर पसरलेली आसा। सो ह्या बाबतींत तुमचें मत कितें आसा? आता सांगतलो म्हटल्यार जे हांवें ऑब्जर्व केला पळय स्टार्टिंगसून, आय वील कन्सिडर टेक इट फ्रॉम डे ऑफ मार्च। आता कितें जालें, गोंय सरकारान मार्चान बरी आपली इनिशिएटीव दाखयली। खरेंच दिसलें, आमी ऑब्जर्व केलें, आमी प्रॅक्टीस करताले कोर्टान, घरा बसले आनी तेंच्यांनी नोटिफिकेशनूय हाडलो, नोटिफाय केलो बाबा व्हायरस पॅन्डेमीक आसा, एपिडेमीक आसा आनी आख्खे नेशनान तो घातलो। आनी सोमतेच मागीर आमी आयकलें जनता कर्फ्यू मेळिल्ले, तेजे उपरांत सोमतेच लॉकडावन जालो। आनी ते लॉकडावनाक लागून आमकां आमची सारकी सिट्युएशन, ग्रावंड सिट्युएशन कितें तें कळ्ळो असो दिसता। फर्स्ट लॉकडावन 3 विक्साचो आसलो आनी सेकेंड लॉकडावन आसलो पळय नॅशनल लॉकडावन, तो 2 विक्साचो। म्हणजे आमी टोटल 5 वीक्स सारके सिरियसली ऑब्जर्व केले। अशें ऑब्जर्व केलें की प्रत्येक लोकांनी घंटा वाजयली, दिवे लायले आनी म्हाका दिसता कितें करूं ना अशें सगळे आमी प्रधानमंत्रीक आमचे गोंय सरकाराक इतलो फूल सपोर्ट दिलो, घरा बसून त्याग केलो सगळो। आनी ह्या त्यागान ही आमी सॅक्रिफायस केली पळय, तितून आमकां कितें तरी फूल पाकळीचो गुणांक गावला। ते गोंय म्हणजे कितें ट्युरिजम डेस्टिनेशन आसलें, गोंयान चड भंय आसलो। हांवें दिसतालें की ट्युरिजम अशें लाखांनी लोक येतात आनी ट्युरिजम आनी खंय तरी कॅसिनो चलता आनी कितें चलता, सगळें धाकटें कशें गोंय न्ही, हो भंय दिसतालो की गोंयान चड जालां आसतलें म्हणून। पूण तें कंटेनमेंट तेंच्यांनी केलें पळय, लॉकडावन इतले स्ट्रिक्ट लोकांनी तेंकां साथ दिलो, त्या हितून आमकां कळ्ळें की आमी फक्त साथाचेरूच आहा म्हणून। आख्खे नेशनान गजाली जाल्यो, गोंय साथ आनी एकूय मरण ना, इतलें तरी काम बरें जालें। आतां हेजे उपरांत जें कितें जालें पळय मागीर थर्ड लॉकडावन, तें राजकारण कितें जालें, जुगाड जालो भितर, तशें आमकां कळोन येता। आनी तें जाल्ल्या उपरांत थर्ड लॉकडावन जेन्ना जालो पळय, हेंचो मोमेंटम मातसो कितें तरी अशें अतीत कितें जालें, ओवर कॉन्फिडन्स फ्लो जालो। आनी तो ओवर कॉन्फिडन्स फ्लो जाल्ल्यान आमकां मागीर मिडियाचेर, सोशल मिडियाचेर अशें दिसूंक लागलें की आमचे सगळे जे पॉलिटिशियन आसा पळय, सिनियर पॉलिटिशियन आनी कोण हेच दिसतालें लॉकडावन मोडटा कशें। हेंकां पळोवन अशें दिसतालें की हे लॉकडावन फॉलो करिना, कोण मिटींग घेतात, कोण आनी कितें घेतात, कोण उद्घाटनां करतात, कोण आनी खंय आसता, सीएम आसता स्वता सीएम आसता, उद्घाटनां करता आनी कितें करता। हें पळोवन लोकांचें म्हाका दिसता खंय तरी मॉरल डावन जालो आनी सगळीं फकाणां बी जालीं। मागीर पयलीं जाल्यार मागीर कोणूय भोंवतात, कोण खेळटात, कोण क्रिकेट घेवंक वयता आयतारचो, कोण स्विमींग करता। आनी जेन्ना लॉकडावनान सांगलां सोशल एक्टिविटीज करची न्ही, पॉलिटिकल एक्टिविटीज करची न्ही, मागीर आमचें कितें तें हेजे बाकीचे सोशल हेजे करचे न्ही, जाल्यार हे इतले तेंच्यांनी सारके दोस करून उडयले। तुम्ही सर एक म्हटले की स्टार्टिंग आमचो गोंय जे आशिल्लें ग्रीन झोनान आशिल्लें, आनी अशे लोक आतां काय जबाबदार आमचे सीएम सराक मानतात की ते खंय तरी जबाबदार आसा, तेंच्यांनी स्टार्टिंग ग्रीन झोन आसतना लॉकडावन दवरले आनी आतां खुबश्यो केसीस वाडलेले आसात आनी आतां ते खंय तरी म्हणटा लॉकडावन दवरपाची गरज ना। हाचेर तुमकां कितें दिसता? आतां तेंचें कितें जालां काय दिसता, जेन्ना आमी ऑब्जर्व करता पळय, सीएमाक हांव जाल्यार सारको क्लोज ऑब्जर्व करता। आय एक्चुअली एडमायर कित्याक करता, तो एक बारीक घराण्यांतल्यान, बारीक समाजांतल्यान अशें वयर सरलो हो म्हणटा। आयज तो म्हाका दिसता मास्टर ऑफ डिग्री आहा तेजें, आनी इतलो तो आयज शिक्षणीक आमच्या आयज एसेंब्लीन आसा यान, आनी ऑब्जर्व करून बरें दिसता, कितें म्हणटा तें बरें दिसता उलोवपाक आनी आमकां इन्स्पिरेशन येता, अशें जावचें हेजे सारको अशें दिसता आमकां एक डॉक्टर। पूण जाता कितें तरी अशें दिसता तें जेन्ना उलयता पळय तो, आमी जेन्ना ताका एज अ लॉयर प्रोफेशनल म्हणजे आमी ऑब्जर्व करतात कितें बॉडी लँग्वेज, आमी तो कितें भाशण दिता तें पळयना, तेजो कंटेंट पळयतात, भितर जे मनान आनी तकलेन कितें चलता ती बॉडी लँग्वेजान आमकां समजून येता बाबा कसो कितें उलयता म्हणून। आनी तेजे वरसून आमी तें ऑब्जर्व करून स्टडी काडटा फुडें कितें जावपाचें आहा तें। पूण अशें दिसता तेजेर खंय तरी दबाव आसा कोणाचो, तो हो सीएम आनी कंट्रोल आनी कोण करता तेका, आनी त्या कंट्रोलाचेर तो तसो उलयता। कित्याक तें तुका सांगता, जेन्ना फोर्थ लॉकडावन दिसता तो मे एंडिंगाक एग्जामी बी ते बोबा गेलो न्ही, एग्जामीचो हांवें स्वता कंप्लेंट घातली तेजें नांव घेवन कंप्लेंट घातली डायरेक्ट पीएम ऑफिसान
आनी सांगलें आनी होम मिनिस्ट्रीक सांगलें बाबा पळय एग्जाम घेवंक काय भुरग्यांचें कितें म्हणटात पळय ते फ्युचर पिड्या जाता कितें जाता सगळें सारकें आहा. प्रश्न खंय येतालो सेंट्रल गव्हर्मेंटान परमिशन दिवंकूच ना. क्लियर कट गायडलायन सांगला बाबा एग्जामी वतले घेवचे न्हू म्हणून. आनी हो एग्जामी घेता. आतां हो एग्जामी घेता कित्याक हेजो तो मदींच कितें तरी स्वार्थ कितें तरी अहंकार कितें तरी आसलो दिसता इगो. तो ताका दाखोवंक आपूण घेतलो एग्जाम आपूण घेतलो अशें तेजें ऑब्जर्व दिसून येतालें. तो भुरग्यां कडेन खेळ खेळटा. आतां तो मदींच मागीर तो हांव कंप्लेन घातल्या उपरांत मागीर ते भितर धाडटात आनी थंयसर मागीर ते स्टेटीक लागून ताका स्पेशल ते परमिशन मेळटा. ते परमिशनान ती एग्जाम जाता. आयज मेरेन ती म्हाज्या नजरेन जाल्यार ती एग्जाम नाल्यान वायट. ताका एग्जामीक ते मिनिंगूच ना. रिजल्ट सुद्दां येयलो कोणी चॅलेंज करूंक शकता तो. आनी तेजे वरसून ते कवर जाता. हेजे उपरांत जे तिणें कितें केलां पळय ते बाकीच्या स्टेटीन खूब त्रास जाले. कोणी एग्जामी म्हणलें आयज कितें जालां एग्जामीचें सगळे म्हणटात बीकॉमाच्यो LLBच्यो युनिवर्सिटीच्यो एग्जामी रद्द जाल्यात आनी तेंच्या पास परफॉर्मन्सार तांकां आयज प्रमोट करपाचें आयज थारावलां. म्हणजे तुमचें मिनींग कितें जालें तें एग्जामी केल्ल्यो. आरे तो टायम तुजे कडेन आसलो पळय 2 म्हयन्याचो लॉटरी तुमी थंय कितें केलें सेलेब्रेशन केलें ग्रीन झोन म्हणून दाखयलें लोकांक घरा बसयलें आनी व्हडलो सेलेब्रेशन केलो आनी प्रमोशन करूंक लागले तुमी आनी वेबसायटीर तुमचें कितें कितें नाकाल्लें धरून तो टायम तुमी युटिलायज करूंक नासलो न्ही. फुडें फ्युचर बाबा फुडल्या 5 वर्सांची फुडल्या 3 वर्सांची आमी गोंयचें सिट्युएशन कितें आमची हेल्थ कंडिशन कितें हेजेर तुमी तें करूंक नासलें. ते तुमी टायम बेश्टो वगडायलो आनी तुका खबर ना तूं खंय स्टक पडलो आनी ते म्हाका दिसता तेंचें कम्युनिकेशन जायनासलें बरें सेंटर टू स्टेट. एक उलयताले एक मोदी कडेन ते मोदी जेन्ना डिसिजन घेता तेन्ना मोदीक तोसपाचें मागीर मोदी हांकां घेवंक लागलो उलय बाबा तुमचें सजेशनां दिया आनी हेंची सजेशनां येतालीं पळय ते आमकां दिसतालीं मागीर मोदी सरकार आपलीच घालतालो आनी हे खंय तरी घुसपाताले आनी क्लॅश जालो. सो तुम्ही एक म्हटलें प्रमोटींग सिस्टम घ्या. सो तुमकां दिसता सर इट्स रायट ऑर रॉंग? कित्याक आतां भुरगीं म्हण शिक्षण तांकां आतां एग्जामी कॅन्सल केला आनी तांकां प्रमोट करपाचें थारायलां बिकॉज ऑफ लॉकडावन. सो तुमकां कितें दिसता एग्जामी घेवपाक जाय की ना? म्हाका कितें दिसता जेन्ना तुजें ती एकाडेमीक प्रोसेस आसता पळय तो एक्चुअली तुजो एग्जामिनेशन म्हणजे कितें तुवें जें कितें शिकलां बी पळय आख्खे वर्साचें तेजेर तुजो टेस्ट इंटलेक्च्युअल टेस्ट तुजो म्हणजे तुजें इंटलेक्च्युअल टेस्ट करता तूं कितलो मॅच्युअर्ड जाला इंटलेक्च्युअली तो इंटलेक्च्युअली कितलो मॅच्युअर्ड जाला कितलो डेवलप जाला तुजी ब्रेन कळ्ळें तुका न्ही. आनी डेवलपमेंट जावन आयज तूं ह्या समाजाक तयार जालो काय ना हें आमच्या शिक्षणान प्रोसेस तो एक कंटिन्युअस प्रोसेस आसता. आतां हितून कितें जालां एग्जाम घेवंक जाय आतां लास्ट एग्जाम आसता पळय ते इट्स अ कॉम्पिटिटीव इट्स अ गेम ऑफ स्किल्स. स्किल्स यू नो इट इज नॉट अ चान्सीस. हे स्किल्स म्हणजे टेस्ट जाता ते खंय खंय इट्स अ कॉम्पिटिटीव कॉम्पिटिशन आसपाक जाय. आतां हितून कितें जालां सिट्युएशन सद्या ती ना. सिरियस सिट्युएशन आहा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिट्युएशन डिमांड्स एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेजर्स म्हणटा पळय ते तसलो सिस्टम आहा. सो यू हॅव टू वेट अँड वॉच द पॉलिसी यू हॅव टू सी यू हॅव टू डू द बेसिक्स फर्स्ट. एग्जाम करूंक जाय पूण आतांच कित्याक चिंतता फुडलें तुमी पयलूच तुमी शिता घोडे मीठ खावपाक कित्याक वयता पळयात न्हू बाबा सिट्युएशन कशें आहा. फर्स्ट कम फर्स्ट कितें जाता हेल्थ एड्युकेशन आयज ना फाल्यां आसतलें करूंक एग्जाम कित्याक व्हडली आहा एप्रील मार्चान करया. म्हाका दिसता आतां हें एप्रील मार्चानूच उरलें आतां जें कितें केलां पळय हेंच्यांनी एप्रील मार्चान अशें म्हाका उरलें अशें दिसता. सो जें आतां सिच्युएशन आसा सो तेजेर तुमकां कितें दिसता? म्हाका आतां कितें दिसता पळय जेन्ना अनलॉक फर्स्ट जालो पळय जे 1 जून टू 30 जून म्हणून आसला थंयसर चेंज जालो सिट्युएशन. तेन्ना आमी कितले 3 लॅक्स कितें आसले नॅशनल वायड आनी आमी दिसता 22 आसले नंबर. ते अनलॉकाचे पयलीं न्ही आमच्या प्रायम मिनिस्टरान मोदीजी सर PM सगळ्या स्टेट्साच्या CMांची सजेशनां घेतली. म्हाका सारकी याद आसा आमच्या CMान आमच्या PM सजेशन दिल्लें लॉकडावन करचो म्हणून नेक्स्ट 2 वीक्स लॉकडावन करचो म्हणून हें तिणें सजेशन दिल्लें हांवें सारकें ऑब्जर्व केल्लें आहा. आनी तिणें सजेशन दिलें आमच्या गोंयांत लॉकडावन थोडे MLA तेजेच मिनिस्टर आसले ते म्हणटाले ट्युरिजम करपाक जाय बार जीम बी चालू करूंक जाय तेंचें आसलें ओपिनियन तो पूण तें सारकें नासलें. पूण CMान म्हाका दिसता हांवें सारकें ऑब्जर्व केल्लें तेणी PMान सजेशन दिल्लें कितें तर आमकां लॉकडावन जाय गोंयांत 2 वीक म्हणून हें आसलें. पूण तुमी अनलॉक जालो कोणी अपेक्षा करूंक नासता गोंयांत अनलॉक जालो. अनलॉक म्हटल्यार फ्रीडम जालो फ्री मुवमेंट ऑफ पीपल विथीन द स्टेट्स. मागीर ते हें बी नासलें जेन्ना पळय ते भितर सरोंक लागले पळय हांगा सिट्युएशन क्रिटिकल जाता चेंज ऑफ सिट्युएशन. जेन्ना भितर सरोंक लागले बावंड्रींतल्यान बी पळय आनी मदींच ते MLAची क्लॅशीस मिनिस्टरांचे क्लॅशीस जावंक लागल्यो 2 कॉन्स्टिट्युएंसी हे पुलीस तो पुलिसाक म्हणटा हो आमदार त्या पुलिसाक आनी अशें कितें तरी जालें तेंचे भितर. आनी त्या कारणान हांकां कळोवपूच ना कोरोना कसो फ्लो जालो भितर तो अशें आमकां दिसता लोकांक कित्याक ते प्रोपर इन्फॉर्मेशन आजुनूय कोणाक दिनात. तेंच्यांनी एक्चुअली प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रत्येक वॉर्डान प्रत्येक विलेज पंचायतीन प्रत्येक पत्रकार आसा पळय मिडिया आनी खंयचे सोर्सीस आहा पळय तांकां टायम टू टायम रियल टायम तेंच्यांनी इन्फॉर्मेशन आपोवन दिवंक जाय. आतां म्हापशेचो चेअरपर्सन
जावं विलेजीचो पंचायत सेक्रेटरी तेंच्यांनी अपॉयंट करून एक पब्लीक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर त्या लोकलाचो पुलीस ऑफिसराक घेवंक जाय, लोकलाचो DMाक घेवन SDMाक घेवपाक जाय, कोण नोडल ऑफिसर अपॉयंट आहा ते एरियाक भायर आसता तेंच्यांनी टायम टू टायम इन्फॉर्मेशन फ्लो करूंक जाय थ्रू मिडियाच्या माध्यमांतून आनी तें अलर्ट रियल टायम इन्फॉर्मेशन आनी वेबसायट तरी क्रिएट करून लोकांक अवेअर करूंक जाय, सांगपाक जाय कितें बाबा ह्या अलर्टान तुमी मातशें अलर्ट राव. आतां तुमचे कडेन आरोग्य ॲप आसा ते टायप तुमी तरी करा मॅन्युअल फोस्को आनी लोकांक सांगप हे अमकेन अहें जालां, हे अमकेन अहें जालां, तुमी मातशें हांगा अलर्ट रावा, हांगासर मेजर्स घेया, हे भोंवो नाका अशें लोकांक टायमली तुमी कांदूंक जाय. तुमी म्हटलात न्हू दोनूय जाय आमकां इकॉनॉमी जाय आनी लायफूय जाय म्हणटा न्ही जाल्यार तुमकां टायम टू टायम इन्फॉर्मेशन तरी ते फ्लो करात, टायम टू टायम तांकां प्रेसाचेर ब्रिफींग तरी दियात लोकांक आफयर लोकांक इन्फॉर्मेशन फ्लो जावंक जाय. तितून तरी लोकांक तुमी घेवन चलता काय दिसतलें न्ही हें दिसना. आतां जालां कितें जाणां भितर जेन्ना लोक सरले पळय भितर लोक सरले ते सगळे कशे परचल्ले तांकां कळोंक ना. हे 2 म्हयने हॅपिनस आसले न्ही, हे फेस्टीव मोडार आसले, ग्रीन झोन ग्रीन झोन ग्रीन झोन चिंतूंक ना. आनी दुसरे म्हणटाले ते सायंटिफीक कितें आसलें तेंचें गरमी आसा गोंयांत ह्युमीड आहा आनी कितें आसा तेका लागून कोरोना जायना, मागीर इम्यून सिस्टम बरो आहा अशें कितें कितें ते लोकांक सांगताले आनी घुसपयताले सारके. लोकूय तितून फ्लो जाले. आतां कितें CM जर येदो व्हडलो सांगता शिकलेलो येदो व्हडलो CM जर सांगता कोणूय इन्स्पायर जातले न्ही. तुका इम्यून आहा हांव इम्यून गेलो खेळपाक, तो दुसरो म्हणटा ताका हें आसा तो गेलो थंय करपाक, तो म्हणटा ताका एक हें जाय पॅक जाय तो पॅक घेवन वयता. हे सिस्टमान तेंचे लोकांक गोंडल केले पळय ते आनी इकॉनॉमी आनी पयशे जोडूंक आनी कितें कितें सांगले पळय ते लोक घुसपाले. आतां तुवें ते घुसपयले म्हणटकच आनी कितें उरलां आतां कोण लायतलो हे हेंकां तें खबर ना. म्हणून जालां कितें जाणां सगळें जालें मॅस. आतां हेंकां खबर ना कोरोना खंयच्यान उठता आतां 7 वर्सून आयज 2,500 वयर वयता आनी तो म्हाका दिसता दिसना सुद्दां फुडें की 10,000 क्रॉस जावंक शकता. आनी ह्या जे तेंच्यांनी जे केलां पळय आय एम नॉट सीइंग एनी होप एटलिस्ट टील मार्च. आतां तांकां एकूच उपाय लॉकडावन करचो. 1 विकाक लॉकडावन कर. कित्याक म्हणटा लॉकडावन सगळे करता म्हणून न्ही, 1 विकान लॉकडावन कित्याक कर म्हणटा. म्हाजो डिमांड न्हू, हे सगळे लोकूच उलयता बाबा स्कॉलाचे आयज ते एग्जामीक बसलेले 10th भुरगे ते उलयतात कित्याक कर म्हणटा. आयज तूं जर 10th लॉकडावन कर न्हू 1 विकाचो कर जाल्यार कितें जातलें तुका खंय कितें लिकेज जालें पळय ती कळटली, खंयसून कोण भायर सरता खंयसून कोण हें जाता पळय तुका सारको अभ्यास कळटलो. पयलीं तुजे अभ्यास जाय, खंय शिरकाला पळय तो अभ्यास जाय, तो अभ्यास ना तुमचे कडेन, तो तो सांगता तुका तो सारको कळटलो. म्हापशेसून सरता, बावंड्रेसून सरता, नॉर्थाक सरता, सावथाक सरता, खंयसून भायर सरता तो तुका कळटलें. कित्याक पयलें लॉकडावन आमी तें शिकल्या. लॉकडावन केलो आमी चिंतलें भरपूर आसतले गोंयांत पूण जालें 8 जाले. मागीर 8 वर्सान आमकां कळ्ळें कांयच सारकी क्लीन आसा म्हणून. मागीर आमकां येयले पळय तुमी मागीर म्हणलें इम्पोर्टेड केसीस म्हटले, मागीर ते आयसोलेटेड म्हटले, मागीर तूं लोकल म्हटलें, मागीर तुम्हाला कम्युनिटी. आतां तुकाच खबर ना लोकल कम्युनिटी ती आनी यू डोंट नो वेर इट मे एंड. इट मे बी एंडेमिक टुमोरो आनी इट मे बी आतां वास्को ऑलरेडी एपी सेंटर जालो गोंयचो. एपी सेंटर म्हणजे थंयसून तयार जाता सोर्स आनी फ्लरीश जाता. पूण हेजो जर तूं सर्च करतलो रिसर्च करतलो जाल्यार लॉकडावन 1 विकाचो जाय. लॉकडावन कर, सारको अभ्यास कर, खंय खंय गणित खंय हाल्ला, खंय वयता. लोकांक घरा बसो न्ही, घरा बसले आनी तुका स्ट्रेसलेस जातले लोक, इम्यून सिस्टम वाडटलो. आमी सगळे जाणां स्ट्रेस आसतकूच इम्यून वाडना. तूं तांकां स्ट्रेसान कामाक धाडलो तो बाबडो भिवन काम करून वयता, अर्दे स्ट्रेस वाडटा, पोटाक कांय ना, सेविंग्स ना, पयशे ना, सरकारूच लोनां काडटा. हे सगळें चिंतून जो स्ट्रेसार वयतलो काम करतलो जाल्यार थंयसर न्यूज येता आयकूंक हें जालें. मागीर तेजे उपरांत आमचो CM आमचे मिनिस्टरूच तकली पिड्यार करता आमची, कितेंय उलयतात तितून आनीक तकली पिड्यार जाता. आयज सोशल मिडियाचेर सोशल फेसबूक ओपन तर करीत पीस ना लायफाक. आयज आमी ते फ्रेंडशीप आमकां करूंक मेळना कोणाक हाय म्हणटलो थंय फक्त कितें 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 आसता, किल्लत आसता. पूण हितून लायफ डिस्टर्ब जाला. हांव कितें म्हणटा जाल्यार आमी लोकूय आमचे पिसफूल जातले. आतां खूब स्ट्रेस वाडला आनी एंगर आहा लोकां कडेन. तो आमी मातसो एक स्टॉप करया खंय तरी. कितें करया लॉकडावन करया 1 विकाचो टार्गेट 2 वीक्स. 1 विकान पळोवया कितें जाता तें आनी 2nd विकान मागीर आमी दुसरो स्टेप काडया. 1 विकान काडल्या उपरांत लोक घरा उरले सगळे आमी रिसर्च करया कितें जाला तो. रिसर्च केल्या उपरांत WHO कितें म्हणटा WHO वर्ल्ड ऑर्गनायझेशन ट्रेस, कॉन्टॅक्ट आनी आयसोलेट हेजे 3 जर लक्ष दिली जाल्यार तूं पावलो म्हणून जिखलो म्हणून. आमी चड जवळांक शकना. इज अ एक्ट ऑफ गॉड. कोरोना इज अ एक्ट ऑफ गॉड. वी आर जस्ट ह्युमन्स. आमी एक खंयचो तयारी केला ताका मारपाक. आमचे कडेन गन एकूच एपिडेमिक एक्ट तो बी वयल्यान ब्रिटीश इंडियन आसलो तेन्ना
18 सेंचुरीचो एक्ट आमी हाडला आनी तो करता तेन्ना एमेंडमेंट करून हेंच्यानी पानां उक्ती करून घातली ती तेका मदीं तो एक्ट गावलो त्या एक्टा प्रमाणे ते लोकांक धरून हाडटात उखलतात न्हिदयतात टेस्टिंग करतात आनी 4 दिसांनी 8 दिसांनी खंय ताचो रिपोर्ट येयल्या उपरांत मागीर ते सांगतात अरे बाबा तुज्या गांवांत हें जालां रे पॉझिटीव म्हणून तेजे मदीं तो 4 हा पळय तो आनी 15 जाणांक करता हे घुसपाले आनी मागीर ते मिडिया कडेन येतात तितून 4 जाण तेंचे असतात मागीर ते स्तूत ते काणयो सांगतात मागीर तेजे चुकलें जाल्यार मागीर तेंचो दुसरो मंत्री येता आनी थंय मागीर तो पॅकअप करता आनी हे लोकांक ते पिशे करतात घुसपयतात लोक कन्फ्यूज जाल्या आमकां कितेंय दुयेंस जाल्यार आमी पयलीं डॉक्टरा कडेन वयता आमी डॉक्टराक आमी एक देव कसो मानता आनी आयज अशे फामाद जे डॉक्टर आसा एडविन गोम्स तांकां कोरोना लागण जाल्ली आसा सो ताज्या बद्दल तुमी आमकां कितें सांगता जेन्नाचो न्यूज आमी आयकलो दिसता काल न्ही येस काल खूब दूख जालें म्हणजे मॅसेजूच आमी कितें जाता तुका सांगलें पळय एक्ट पळयना फाटसून कंडक्ट पळयता कितें जालां तें खूब दुख्ख जालें कित्याक इज अ नोडल ऑफिस मेडिकल ऑफिसर ऑफ गोवा आनी म्हाका दिसता तेज्या वांगडा पुण्याचो वायरोलॉजिकल डॉक्टर तेज्या नांवान आयकलेलें इंगळे म्हणून डॉक्टर इंगळे दोगांनी मेळून बरें काम केलें गोवा आनी ते हितून आमकां ते ग्रीन झोनान बेस्ट काम केलें 2 म्हयने रावले दिसता हॉस्पिटलान आनी खरेंच प्रायड फिलींग येयलें आमचो स्वताचो गोंयचो डॉक्टर आनी इतलें हें केलां आनी म्हाका दिसता 4 तारखेर तो शेनवारा डिझायन रिपोर्ट वाचला खंय तरी सोशल मिडियाचेर 4 तारखेर तो घरा येता आनी तो हांवें व्हिडियो पळयला आपल्या फॅमिलीक मेळटा मिरामार करेक्ट मडगांवसून आनी खूब दिसलें आनी सगळ्यांनी तेजें बरें हें केलें स्वागत केलें आनी खूब आनंदान ताका एक हें दिला रिलीफ गावला आनी काम करून येयला जालें सगळें आनी 4 तारीख टू एसटीडी म्हाका दिसता 10 दिसाचें फरक पळय आतां मॅसेज कितें वयता भायर पळय गोंयच्या सरकारान हो न्यूज सगळ्याक पसरलाय मॅसेज भायर कितें वयता आमी चिंततना काय चिंतता पळय पब्लीक परसेप्शन कसो वयता पळय डॉक्टराक जालो काल आनी सडनली पॉझिटीव हांवें भायर सरला पळय आतां तुका खंय चुकता पळय गव्हर्मेंटाचेर भायर सरला पळय तेन्ना तो नेगेटीव जावन सरला करेक्ट डॉक्टर तो ही इज हॅविंग अ इंटेलेक्च्युअल मेडिकल इंटेलेक्च्युअल पावर विथ हिम ही इज कंट्रोलिंग होल गोवा ऑफ अ 2 स्ट्रीक ऑफ 15 lakhs पॉप्युलेशन आतां तेणीन ताका फायट केल्या पळय आनी ऑटोमॅटीक न्हू कितें आतां 10 दिसाच्या फरकान भितर पॉझिटीव म्हणून येता आमकां काल न्यूज उठ्ठा जाल्यार सदांच आमकां डेड दिसता हो मेलो तो मोबायलाचेर मॅसेजी आसता काल आमच्या डॉक्टराचेर न्यूज येयलो पॉझिटीव जालो म्हणून आतां पॉझिटीव जालो कसो जालो ह्यो जर न्यूज ना आतां क्लियर कडेन अमिताभ बच्चना भशेन पॉझिटीव जालो पूण खंयसून लिंक जालो ताचो इन्फॉर्मेशनूच ना खंयसून जालो कोण तें आमी तें पळयता न्हू खंयसून जालो तेजेर आमी रिसर्च करून आमी अलर्ट रावता डॉक्टराक जालो पूण कसो जालो डॉक्टर घरा कडेन गेल्लो रेस्ट करून गेल्लो आनी हांवें खंय अशें वाचलां कितें तो हॅज टेकन अ गुड स्लीप ऑफ 22 hours अशें आयकलां जाल्यार तो खंयच्यान गेलो कोण 10 दिसाचो फरक थंयसून घेवन येवंक ना इज अ डॉक्टर फॅमिलीक बेश्टो तो विचारना घेवन तो हेंग मारचो ना फॅमिली कडेन सेलिब्रेट करचो ना सगळ्यांक हात दाखोवचो ना हांवें हें पळयलां न्ही पॉझिटीव जावन येयला न्हू घरान कसो जालो नेगेटीव 10 दिसाचो आतां तो आमी एसओपीचेरूच क्वेश्चन मार्क येता स्टँडर्ड प्रोसिजर कितें आतां टेस्टिंग करिना सावन धाडटात तुका घरान 10 दीस येता खंय मागीर तूं ऑटोमॅटीक घरा खंय तूं क्वॉरंटायन बी कांय ना हेजेर प्रश्न येता लोकांक तो क्लॅरिफाय जावं ना कोणी तरी क्लॅरिफाय करूंक जाय आतां आय डोंट नो हू इज द रायट पर्सन टू क्लॅरिफाय ऑन दीस आय जस्ट डोंट अंडरस्टँड वॉट CM is saying. CM I don't know, he has his own ideology, his own thinking and the way he talks I don't know. Like that it is like very confusion. आता डॉक्टराक कसो जालो that information is not with us. No one has given us the information कसो तरी जालो तेचेर आमकां उत्तर जाय डॉक्टराक कसो जालो आमच्या डॉक्टराक तो नेगेटीव पॉझिटीव घरान आसलो तो हेजे भितर 10 दिसा भितर कितें जालें दॅट इज व्हेरी व्हेरी आतां तर nodal medical officer of Goa who is controlling the hospital of COVID, he himself is under attack of corona positive, then it is the big question mark on Goa, biggest question mark. आणि तर तूं असोच तर फ्लो करून तर साधारण मनशाचें कितें उरलां आतां तो कोरोनाचो एअरपोर्टा वरसून श्रीमंतांचो व्हायरस म्हणटा ताका डिजीज एअरपोर्टांसून भितर सरला आनी ताका तुमी डायरेक्ट स्लम म्हणजे खरी इंडिया लायज इन विलेजीस नॉट इन टाउन्स थंय विलेजीसान पावलो टाउन्सान आतां हे गर्दी आहा म्हणटात न्हू विलेजीसान स्लम्सान पावप म्हणजे इट्स अ व्हेरी व्हेरी डेंजरस केस आनी फॉर दीस यू नीड रियल एक्शन समथींग रियल एग्रेसीव एक्शन आनी म्हणटा ताका लागून लॉकडावन जाय येदे व्हडले तर सेलिब्रिटीक जाता बॉम्बेन गोंयान आमचो डॉक्टर एडविन गोम्स करेक्ट ही इज अ सेलिब्रिटी इन गोवा ताका जाता इज इन हाय प्रोफायल ताका गव्हर्नर सुद्दां लेटर गेला
हाय प्रोफायल पर्सन इन गोवा, त्याच्या घरान जर कोरोना वयता इज अ डेंजरस थिंग. कोणाकूय दुखतलें न्ही, त्याच्या खातीर तुमी करा न्ही कितें रिएक्शन. तुमी ते धरतात, व्हरतात, न्हिदेतात आनी मागीर ताका 8 दिसांनी पॉझिटिव्ह सांगतात जें कितें जालां तें आनी मागीर बोवाळ जाता, पॅनीक सिट्युएशन जाता. फाल्यां तर कितें कम्युनल रायट जावंक शकता. गोंयांत एनवायरमेंटूच तसो जाला सद्या, कळ्ळें न्ही. जाल्यार यू हॅव टू टेक सध्या एनवायरमेंट असो केसीस वाडत आसा आनी आयज म्हापशा सारक्या वाठारांत एका दिसाक 22 केसीस सापडलेले आसा. सो कितें दिसता सर, कितें प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय जर अशें भीतीचें वातावरण निर्माण जायत आसा सर प्रत्येक वयता त्या वाठारांत, सो ताच्या बद्दल तुमचें कितें मत आसा? आयज एक व्हडलो शॉकिंग जाला. आयज सकाळीं तर उठलो, मोबायलाचेर एक मॅसेज आसली, एकटो कोणें एक्सपायर्ड जाला. तेजे उपरांत आमी एका वरान आनी एक मॅसेज येयली, म्हापसान 22 गावले म्हणून. आयज 22 पॉझिटिव्ह. दीस इज अ रियल बीग सरप्रायज. मदीं 3 म्हयन्यांनी म्हापसान गावले 22. ते शेळपेन वे आय स्टे एक्चुअली ओवर देर जस्ट 500 मिटर अबाव. थंयसर गावल्या 9 आनी मातसो कुचेली म्हणून आसा पळय, शेळपेन गावले 8-9 गावल्यात आनी थंय म्हाका दिसता बाकीचे टोटल इट बिकम्स 22 गावल्यात. आतां हे केन्ना गावल्या? आयज न्ही, आयज ताजो रिपोर्ट येयला. हे 4 दीस पयलीं तेंच्यांनी ट्रेस करून तांकां येयल्यात दिसता हांगासून. म्हाका दिसता ते लिंक आतां इट कम्स फ्रॉम द हॉस्पिटल वयल्यान हांवें आयकलां. हांव नको क्लियर कट इन्फॉर्मेशन येयना लोकांक, म्हणजे लोक सारके आबूज जाल्यात. थंयसून येयल्यार टेस्टींग केलें, थंय कांयच ना, सॅनिटेशन ना. आमी वॉट्सॅपार घालीत आसा, कोण थंय पळयना, कॉन्टॅक्ट ट्रेसींग कांयच ना, बेजीक रूल्स फॉलो करिना. आयज पॉझिटिव्ह येयल्या. आतां ते सांजचे तरी कितें तरी करतले लोकांक दाखोवपाक आनी अशेंच मागीर दुसऱ्या वार्डार हें चालू दवरतलें. सो तुमकां दिसता की मास्क एंड सॅनिटायझर मस्ट यूज करपाक जाय? Yes, because there is a science behind it. ते हेच कोणी सांगूंक ना बेश्टें. There is a research on that. They have studied this novel virus now through WHO, and I think we have to follow these guidelines and model of WHO. I think we are going closer to America. आमी अमेरिकाचो मॉडल म्हाका दिसता फॉलो करता, इकॉनॉमिक मॉडल, बिजनस मॉडल, आनी तितून आमी फसल्यात. पयलीं आमी जे 2 लॉकडावनान 5 विक्सान आमी जे लॉकडावनान फॉलो केल्लो पळय WHO स्ट्रिक्ट, तसो तो परतून हाडपाक जाय आमी. आनी ते WHO फॉलो प्रमाणे आमी बेसिक्स पयलीं करूंक जाय. आमी ते वयर करता सद्या व्हडले उलयतात, कोण न्यूटन लॉ, कोण आनीक लॉ. म्हाका दिसता वी हॅव टू डू द बेसिक्स. फर्स्ट इज लॉकडावन, कॉन्टॅक्ट ट्रेसींग, आयसोलेटींग, सॅनिटायझर, मास्क, डिस्टन्सींग, दीस आर द बेसिक्स. ओन्ली दीस यू कॅन बी डन, अदरवायज इट इज इम्पॉसिबल. आमी म्हाका दिसता तर हें करिना तो आतां हें 14 पळय, आतां गणपती दीस येतले. म्हाका दिसता तेंच्यांनी तेजेरूय कितें तरी हाडपाक जाय. आमचे सार्वजनीक गणेश उत्सव आसतलो, तेजे प्रोसेशन आसतलें, तेजेर सिरियस एक्शन जाय, कितें तरी येवपाक जाय. तेजें म्हाका दिसता ते प्रमाणे तेंच्यांनी काम करूंक जाय. ते करिना न्हू. म्हाका दिसता वी आर व्हेरी फार अवे. म्हाका दिसता 22 पावतली. क्लियर कट मॅसेज आसा. आयज तुमकां खबरूच आसा देवांचो देव आमी डॉक्टरांक मानतात. आयज त्या डॉक्टराक सुद्दां कोरोनाची लागण जाल्ली आसा. सरान आमकां सांगलें वयता की मास्क एंड सॅनिटायझर हो यूज करपाकूच जाय. हांव तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की तुमी खंयूय घराच्यान भायर सरता तेन्ना मास्क आनी सॅनिटायझर यूज करात. बेश्टेच तुमी घरांतल्यान भायर सरूं नाकात. कितेंय मेजर काम आसा जाल्यार भायर सरात. सोशल डिस्टन्सिंग ऑल्सो इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ओके. सोशल डिस्टन्सिंग ऑल्सो इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सर तुमी आयज आमकां आमच्या कार्यक्रमान आयले, आमकां खूब मोलादीक अशी म्हायती दिली, त्या खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सो आयचो कार्यावळ आमी हांगाच सोंपयता, पूण तुमी खंय वचूं नाकात, पळयत रावात म्हापसा रिपोर्टर.